तुमचें बोळेपण सोमेस्तांक कळो. तुमचें बोळेपण सोमेस्तांक कळो. जेजू क्रिस्तांतय प्रत्येक जावन बाळोक जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, युवा जनांनो आनी भुरग्यांनो, ह्या 9 दिसांच्या नोवेनाच्या वेळार पवित्र आत्म्याची ही फळां हांगासर दिसान दीस नियाळ जाते आसात. देवान आमकां पवित्र आत्म्याची 7 देणी दिल्यांत, ती आमच्या वाडावळे पासत. आमी कांय करूंक ना, देवान धर्मार्थ पुंक्याक जावन आमकां दिल्यान. ताचे उपरांत पवित्र आत्म्याची 12 फळां आसात, ती आमी उत्पन्न करूंक आसात, ती हेरांच्या बऱ्यापणा पासत. आनी ताचे उपरांत एक 9 आत्मीक देणी आसात, ती पवित्र सभेच्या वाडावळे पासत. अशें म्हणटा आसतना हे दुसऱ्या अंतार ही 12 फळां हेरांच्या बऱ्यापणा पासत देखून जेजून सांगली ती उतरां. मातेवाचो 5वो अध्याय 16वी ओळ. लोक तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन दीत आनी सर्गी आसच्या तुमच्या बापाक महिमा आनी आनंद ह्या अर्गां दिवन दीत. देखून आज एक सत आमी उडास दवरूंक जाय. 7 देणी नासतना पुणी सर्गाक वचेत, पूण 12 फळां नासतना कोणाकच सर्गाक वचोंक जावचें ना. देखून ही फळां आमी हर एकल्यांनी उत्पन्न करूंक आसात. ह्या मरिफात आमच्या भावांक भयण्यांक बरेपण जावंक आसा. आनी आज आमी नियाळ करचें बोळेपण ऑर जेंटलनेस ह्या विशयान नियाळ करतना थोडो नियाळ आमी करया. कोणे एकल्या तरणाट्या चलये लागीं विचारलें गे, बाये प्यार हो जाता है या प्यार करना पड़ता है? आनी ती हुशार कोण ना मस्तो, तिने जाप दिली की अगर लड़का खूबसूरत है तो प्यार हो जाता है, अगर खूबसूरत नहीं है मगर पैसा वाला है तो प्यार करना पड़ता है. अर्थ इतलोच बाये मोग जातागी मोग करिजे पडटा. चेडो सोबीत आसल्यार मोग जाता आनी तितलो कांय सोबीत ना, पूण प्यार का आसात मोग करिजे पडटा. पूण हे सर मात्र ही पूण आज आमी हांगा नियाळ करतना हें बोळेपण आमचे थंय आसागी ह्या हाका आमी कांय पुणी वावर करिजे पडटा. थोड्यांच्या सैमांतच बोळेपण आसा, बाकीच्यांनी कायली मेहनत करिजे पडटा. हें आमी इतलें उडास दवरल्यार पुरो. थोड्यांच्या सैमांत थोड्या कुटुंबांच बारीक बळी आसता, सादी आसतात, पूण हांगासर एक आमी उडास दवरूंक जाय मोगाच्यान. जर तर आमचे प्रासी बळवंत मनीस जाल्यार आमच्या प्रासर ताकतवार आसा, आमी ऑटोमॅटीक आमी बळी जाता. पूण विशय आमी नियाळ करचें, आमचे प्रासी दुबळीं आसात, आमच्या प्रासी अस्कत आसात, अशिक्के आसात, तांकां त्राण ना, या पिडेस्त आसात, या आमगेर काम करची मनशां आसात, तांचे कडेन आमी कशें चलता, आमचो व्यवहार तांचे कडेन कसो आसा. म्हजे प्रास अस्कत आसल्या कडेन हातूं आमचें बळेपण दिसून येता. फाटल्या दिसांनी उलयता आसतना मुंबयची एकली भयण अशी म्हणाली, मुंबयंत एक व्हडल्या फॅक्टरेचो मालक लागीं 4000 लोक त्या फॅक्टरीन काम करता. त्या धनयाचो भूत तो दिसता खंय, धनी म्हूण कळटा खंय, तो BMW येता, मर्सिडीसार येता, तो कळटा खंय. पूण कंपनी स्टार्ट केल्लो त्या पुताचो बापूय, तो एक साद्या मनशा बरी आसा खंय, गळ्यान ते बारीक एक चेन खंय, नक्की एक मुदी एक खंय बोटार सोडल्यार दुसरें कितेंच ना. तो थंय काम करचो व्यक्ती गी या ताचो धनी गी म्हणून फायंड आवट करूंक साध्यत ना म्हणटा ती. असलें ह्या मनशाचें एक बोळेपण तिणें म्हज्या मुखार दवरलें. फादर C.P. वर्की ताच्या एका बुकांत तो एक गणीत अशें बरयता. 30 वर्सां आदीं ताणें अनुभव केल्लें एक गणीत. मिस्टर रामचंद्रन म्हूण सांगून चंद्रन पुलीस कमिशनर 7.5 वरां म्हणसरी ताका 6 वरां रापयल्लो खंय मेळोंक म्हणून 7.5 वरां म्हणसरी हो ऑफिसांत आसा खंय. मागीर ह्या पाद्र्यापान विचारलें गे ताका, सर तुमचो टायम 5 वरांर जाता, आतां लागीं 2.5 वरां जालीं, म्हळ्यार हाका टायम मागीर 7:30 दिलो. इतलो वेळ म्हणसरी तुमी ह्या ऑफिसांत कित्याक बसल्यात? आनी भायर मस्त मनशां आहात खंय, दुबळीं अस्कत आसलीं आयल्यान. तो म्हणालो खंय, म्हज्या उतराक एक मोल आसा. ही गरजेवंत आयल्यांत जर तर हांवें एक ल्हानशें एक पेपराचेर एकालें बरोवन एक सायन घालून दिल्यार तें काम तांचें जाता. देखून हांवें कोण म्हाका मेळोवंक येतात सगळ्यांक मेळोवन मागीर हांवें घरा वयचें. कसलें एक बोळेपण मोगाचें ना मनशाचें. एक पुलीस कमिशनर जर अशें चिंता जाल्यार हें बोळेपण न्ही गे, बोळेपणच. फाटल्या दिसांनी मिस्टर रतन टाटाची एक फोटो ताणें बॉम्बेतावन पुना ताच्या कंपनीत काम केल्ली एक व्यक्ती आतां 2 वर्सां जावन पिडेस्त आसा खंय, तांच्या घरा वचून
त्या मनशाक मेळची एक फोटो तांणी पब्लीश केला. ह्या दिसांनी ते पब्लीश जावन आसा. आनी तांगेर ताका दिल्लें तें इल्लेशें ताचे बरीत कादेरार बसून वो काटे आसा थंय सामुसागी खालें पण दिल्लें. येदो व्हडलो मनीस ताच्या कामाच्या मनशाक भलायकी ना म्हणून 2 वर्सां जावन तो पळोवंक म्हूण गेला. मोगाच्यानो हें बळेपण. आमचे मदीं असलीं व्यक्ती आसात जावं पुरो मस्तू पयशे आसलीं आसात, ग्रेस्त आसात, बळिश्ट आसात, सोबीत मनशां आसात, तांकां समाजांत स्थान आसा, मान आसा, तरी भोव साद्यापणान आनी बळ्यापणान जियोवची मनशां आसात मोगाच्यानो. आनी आमकां दिसपट्टें पळोवंक मेळटात. असलो एक शेगून आज आमी आमचो कर्ण घेवंक जाय. हाका पुराक जावन आज आमकां वाचपां दिल्यान. आयचें पयलें वाचप उत्पत्ती ग्रंथांत 40 आनी 5 अध्यायी ओळ 1 तावन 9 म्हणशेर. सरवणें उत्पत्ती ग्रंथांत 30 आनी 7 अध्यायातावन जुजे, जाकोब, तांचे दाजन भाव ही खाणी थंयतून प्रारंभ जाता. आनी ताचें बॅकग्रावंड आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. ह्या 10 जाणां भावांनी सांगाता मेळोवन गुटमोळ करची, तांणी मोसोर करचें आनी निमाणें ताका थंय बांयत घालचें आनी ताचेर एक फारीकपण खाण घेवंक पळोवचें, ताका विकचें. थंयतून मागीर जुजेक ते व्हरून येतात, थंय व्हरून ते थंयसर विकतात. थंय तो पोतिफाराच्या घरा येता, कस जालें पूण जैलान घालो. निमाणें तो एक अंताक पावून व्हडलो मनीस जाता. आनी तसल्या संदर्भाचेर हाच्या भावांनीच भीक मागोवंक आयिल्ले बरी थंयसर खान वरवीं व्हरूंक येवचें. हें पुरा पयलें घडटा. 2-3 फावटी तांकां धाडटा, परतून हें म्हणटा गोबलो लिपोवन दवरचें. हें पुरा तुमी वाचा. पूण ह्या 40 आनी 5व्या अध्यायांत तो आतां पळया काणी बदल्ल्या. एका काळार ते 10 जाण बळिश्ट आशिल्ले, तांणी एकल्याक बूश शिकयली. आज वो बळिश्ट जाला. हिस्ट्री रिपीट्स. पयलीं आसले निमाणें जाता, देखून कोणेय सड्ड उडचें नाका. आतां 10 जाण अस्गत जाल्यात आनी एकलो बळिश्ट जाला, तरी ताची एक प्रतिक्रिया, ताचें एक मनशापण कसलें पळया. तो आतां कितें म्हणटा, हांव जुजे तुमचो भाव, कंतिश्ट जायनाकात. तुमचो जीव राखचे पासत देवान म्हाका तुमचे आदीं धाडला. कसलीं एक उतरां. 40 आनी 5 अध्यायांत 5वी ओळ. आनी तांकां जैलान घालयते आसलें, ते भियान कांपल्यात, ते रडते आसात ते. पूण वो म्हणटे आसा, हांव तुमचो भाव, तुमी भियेनाकात. तुमी न्हय, देवान म्हाका तुमचे परस पयलें तुमचो जीव राखोवंक म्हाका हांगासर धाडला. आनी उपरांत 8व्या वळीन तो म्हणटा, म्हाका हांगा धाडला, तुमी न्हय, ताणें धाडला आनी ताणें म्हाका कारबारी करून नेमला. हा पुरबायेचीं उतरां मोगाच्यान. देखून मनीस एका हंताक वयर पावला जाल्यार हें देवान दिल्लें म्हणून वळखून घेवचें. हे बोळ्यापणाचो पयलो गूण वो शेगून आमचो आमी करून घेवंक जाय. हाकाच पुराक जावन आनी एक वाचप आयच्या वाचपांत ना तें सामुएलीच्या 2ऱ्या पुस्तकांत 16वो अध्यायी ओळ 5 तावन 13. अबसलोम दाविदाचो पूत बापायचें राज्यासन घेवंक म्हूण सांगून पितुरी कर्ण बापायक धांवडायते आसा, पाठ धरून धांवडायते आसा. आनी दावीद आपणाचो जीव राखोवंक म्हणले बरी पुताच्या हातांत मरचें नाका म्हूण सांगून ताच्या थोड्या सांगात्यांक घेवन तो धांवते आसा. आनी थंयसर त्या 16व्या अध्यायांत 5वी ओळ येता आसतना 6व्या वळीचेर शिमेई नांवाचो तो सावलाच्या त्या कुटुंबाक लागुल्लो तो भायर येता. दाविदाचेर शिराप घालता, तूं कुणीगार म्हूण सांगून पातोर मारते आसा. आनी तो वळ अभिशाई दाविदाचो अंगरक्षक तो म्हणटा, ताची उतरां पळया. वो मेल्लो पेटो, कोणाक शिमेक म्हणटा, वो मेल्लो पेटो रायाक कित्याक शिराप घालता. तूं म्हाका वसोंक दी, ताची तकली कापून उडयता. ताका सांगता तें करूंक. आनी तो वळ दावीद म्हणटा, सर्वेस्परान ताका पातोर मारूंक आनी शिराप घालूंक सांगला आसतलें, तो घालूं दी. दाविदाची उतरां ही आमचें करंगेजें. उपरांत 19व्या अध्यायाक आमी गेल्या जाल्यार 16 तावन 20 आनी 4 वळीचेर आतां अबसलोम मेला, दावीद राय जाला. आतां शिमेई येवन पांयांक पडटा. ताका शिक्षा दिवेती न्ही गी, बारीकपण काणगे येते न्ही गी. व्हडा पळ्यापणान दावीद म्हणटा, तुज्या जिवाक कितेंच बादाक हांव करिना, तूं वच. कित्याक म्हळ्यार पयलो शिराप घालूंक तुका देवान सांगलां आसतलें. असली चिंतना आमच्या मोतीन देवन आमी मुखार या मोगाच्यानो. क्रिस्तपूर्व 520 जेरुसलेमाचें नवीकरण जालें. जेरुसलेमाचें देवाळ पुनर्निर्माण जालें. देवाचे परजेचें शुद्धीकरण जालें. थाराणाच्या काळाक येण्या पासत आसतना झेखाराया प्रवादी केल्लो तो प्रवाद 9वो अध्याय 9वी ओळ विसरा नाकात. बुक ऑफ झेखाराया चॅप्टर 9 वर्स 9.
एका गाडवाचेर बसून संवसाराचो सोडवणदार एक राय येतलो, वडा कालत्यापणान येतलो. वो कित्या पासत आयलो मोगाचेनो गाडवार बसून, घोड्यार न्ही. चरित्रां आमी पळयलीं जाल्यार जायत्या वर्सां आदीं तांणी व्हडले व्हडले चक्रवर्ती रायपुरा तांणी मनशां करना तांची रथां चाटयांच्या मार्गान उडयल्ले आसात. घोड्यांक बांदून, घोडे दोन न्ही, थोडे जाण 10-12 घोडे बांदून म्हळ्यार तांचो पावर दाखोवंकय तांणी घोड्या तांच्या रथां उडयल्लीं आसात. हस्तींक बांदून उडयल्लीं आसा, सिंहाक समेती बांदून तांची रथां उडयल्लीं आसा. जाल्यार जेजूक एका घोड्यार बसून येवं तेणें गे. घोड्यार बसून येवचो संकेत खंय लढाय असो, गाडवार बसून येवचो संकेत सुद्दां न्ही सागोळेच्या मनशाचो खंय, साद्या मनशांनी मात्र गाडवार येवचें आसलें खंय. आनी जेजू गाडवार बसून आयलो. ताणें कशेंय येवं येतें आसलें, पूण जेजूची सगळी जिणी आज आमी बोळेपण नियाळतना एक पिंतुरा भशेन आमी पळयलें जाल्यार जल्मातना गोठ्यांत जल्म, आवय बापूय सादी मनशां, जल्मोंक जागोय मेळोना, उपरांत पलायन, परतून फाटीं येवचें, सुताऱ्याचें काम करचें, जॉर्दान न्हंयत कालच्या आयतारा दिसा आमी नियाळ केलो, जॉर्दान न्हंयत एका साद्या मनशा भशेन सकयल देंवोन वेचें. स्वंत म्हणलें कांयच ना. हें कित्याक मोगाच्यानो? ही सगळी कालत्यापणाची लक्षणां. आनी म्हाका आनी तुमकां आयच्या किर्तनांतली, किर्तन 103 थोड्यो वळी आमी उडास दवरूंक जाय. बोळ्यापणाची आनी एक कूस तातूंत दाखयल्या. हे मनशा सर्वेस्पराची स्तुती कर, ताचे उपकार विसरनाका. जो कोण उपकारी काळीज दाखयता तो मनीस बोळो. ताचे ते हंकार ना, देवान दिल्ले म्हूण जावन. आनी मुखार पळयात त्यो वळी. आमकां किर्तन 103 आमकां कित्याची केल्यांत म्हूण तो जाणा. धुळू आनी माती म्हणलें ताका उगडास आसा. आमी गावले मोगाच्यान आफ्टर ऑल वी आर डस्ट अँड ॲशेस. आनी ह्यो वळी अब्रामाच्या तोंडांतून आमी आयकलें जाल्यार उत्पत्ती ग्रंथांत 18वो अध्याय वळ 20 आनी 7 सोदोम आनी गोमोरा पासत मागता आसतना अब्रामान इंस उतरांत हें उल्लेख केल्यान, ये देवा हांव धूळ आनी गोबर, तरी तूं म्हाका आयकताय. हें सगळें अब्रामाचें बोळेपण. आनी हांगासर किर्तन 103 हें बोळेपण मोगाचेनो. मनशाचे दीस तना बरी, मनशाचे दीस फुलां बरी. कोणे एकल्यान उदकाच्या उदक भरून कुळसुले आसतात पिवूंच्या उदका पासून नॉर्थ इंडियान मस्त आसात. हांगाय आसात नॉर्थ कर्नाटकांत मस्त घरां आसात. ह्या उदकाच्या कुळशिल्याक विचारलें गे, तूं कित्याक इतलो थंड, तूं कित्याक इतलो थंड? देखून कुळसुल्यान जाप दिली खंय, म्हजें पूर्व कालाय मातीस, भविष्यात काला पुटल्यारय मातीस, मदले 4 दीस हांवें कित्याक गरम जावचें? आमी तितल्यांत न्ही मोगाचेनो. काली मातीस, पुरवाय मातीस, मोदें एक 4 दीस कित्याक उरचें? कित्याक हांकार दाखोवचो? एक रात आमकां सगळ्यांक येतली, ताचे उपरांत सकाळ आसची ना. हें सत समजाल्यार मनीस ऑटोमॅटीक बोळो जाता. ताका वडपण उलोवंक अवकाशच ना. एक रात आमकां सगळ्यांक येतली, उपरांत सकाळ जावची ना, सकाळ आसची ना. हें आमी उडास दवरया. पूण आमी वैयक्तीक जावन अशें पळयतना वास्तवीक जिणेक आमी गेल्या जाल्यार 4 कास जाताना, 4 कास जाताना उलोवणें, आमचे उलोवची रीत, आमचो जिनोसू पळोवची रीत, तरेपटी वडपण उलोवचें, ह्या मिजासी ह्या स्टायल जावंक पुरो, कर्स करची रीत, हेरां कडेन उलयतना मर्याद ना, बलाया पोलाया आनी देप्पिया ह्या नमण्याचें उलोवणें. हें पुरो बोळ्यापणाचें लक्षणां न्हय. चड दीस उराना. एकमेट चलची विशय ना, कुटुंबाक पयस करचें, कुटुंबाक घर वचोवंक ना. तरेपटी दोरेय उबार जातात, गेटीक तगडां येतात. म्हळ्यार बायल्यांनी भितर पळोवचें नाका, आमी भितर आसली भायर पळयना. ल्हान मासली रुसाना, इल्लें पोरणें जाल्लें फर्निचर बरें दिसना, उण्यासो माल नाका. हें पुरा मस्त आसा मोगाचेनो. हें पुरा आमी उडास दवरूंक जाय. बोळेपण म्हणटा आसतना बोळेपणूच आमी आज करचें. उडास दवरया. व्हड व्हड वारें जोड पावस येता आसतना रूख उमटोन पडटात, तण केन्नाय उमटोन पडलें ना. वारें येता आसतना तण थंयच न्हिदता, परतून उबें जाता. आमी शिकोवंक आसा ह्या प्रकृतींतल्यान. फ्रॉम नेचर वी हॅव टू लर्न अ लॉट. बोळेपणान आसल्यार सेक्युरिटीची गरज ना खंय, गनमॅनी गरज ना, आनी सांगाता बाउन्सर्सी गरज ना खंय. आतां मनीस तितकेशे 4 कास जाले म्हणटना बाउन्सर्स आसात. काळें पुरो वस्त्र घालून चश्मा पुरो दवरून व्हडले मसल करून दे आर कॉल्ड बाउन्सर्स. तांणी एक सारलो एक शिल्ड भशेन करून वरच्या भशेन. बोळ्या मनशाक ताची गरजच ना, गरज ना. ताका कोणी मारिना, मारचो एक आल्या. तो सद्यापणांत आसा. ही आमी उडास दवरचें. एक सांगणी अशी आसा, हे मनशा जिणयेंत
वयर तूं सोडून सोडून वेताना त्या वाटेर मेळ्ळ्या मनशांक गौरव दी, कित्याक म्हळ्यार तुका फाटीं देंवून येताना वाटेर देत्त मेळटात. म्हळ्यार वयर गेल्लो सदांय वयर रावना, ताणें फाटीं येवंका, ताणें सकयल देंवंक आसा, दुसरो वयर येता. तुवें फाटीं येताना तुका मेळ्ळे मनीस परतून मेळटात. मोगाच्या भाव भयण्यानो, सक्कड बळेपण टेस्ट करूंक एक परीक्षा अशी खंय. सक्कड तुजे कडेन आसतना तुजी प्रतिक्रिया या तुजी प्रक्रिया कसली. तुजे कडेन सक्कड आसतना तुजी प्रक्रिया कसली. आनी दुसरें, तुजे कडेन आसचे सक्कड चलतना तुजी या तुज्या पत्नीची या तुज्या न्हवऱ्याची प्रक्रिया कसली. हातूं बळेपण स्पश्ट दिसता काय. सक्कड आसतना आनी सक्कड गेल्ल्या वेळार कशें जाता. आमकां थोडे मानेस्त मनीस आमकां एक आदर्श मोगाचो न्हू. एब्राहाम लिंकन प्रेसिडेंट जाल्ल्या वेळाचेर थोड्यांनी ताका कितें इन्सल्ट करूंक पळयल्लें गे. असो बापूय आमकां म्हळ्यार तो शूज करतालो असो बापूय. हाच्या बापायन आमकां शूज पुरा करून दिल्ले इन्सल्ट करूंक. लिंकन म्हणालो की प्रेसिडेंट जाल्या मागीर, वय तो बरे शूज करतालो म्हूण हांवें आयकलां. जर तर ताणें शूज केल्यान कांय सूख आसा जाल्यार सोमाना जाल्यार म्हाका हाडून हांव रिपेरी करून दिता. कसलें एक बळेपण मोगाचें न्हू. देखून त्या अंताक पावतात ते. बळेपण आसल्यार मात्र वयर वचोंक जाता मोगाचें न्हू. देखून फिलिपिकारांक बरोवन आयचो ध्येय वाक्य, तुमचें बळेपण सगळ्यांक कळो म्हणल्यार हें सोपदू फिलिपिकारांक बरयल्ल्या 4थ्या अध्यायांत 5वी ओळी हें आमचें आमी करून घेवया. कोलोसेकारांक बरोवन 4थ्या अध्यायांत ओळ 5 आनी 6 म्हणटा, उलोवणें चिंतून उलया, मोयपासी उलोवणें आसूं दी. आनी म्हणण्याच्या पुस्तकांत 16व्या अध्यायांत 26वी ओळ, मधुर उतरां मोवाची पोळी गई. ए ड्रॉप ऑफ हनी अट्रॅक्ट्स मोर फ्लायज दॅन अ बॅरल ऑफ विनेगर. मनशाचें उलोवणें मोयपासी जायजय, सादें उलोवणें जायजय म्हणल्यार एक आमकां आपोवणें. आतां कितें निमाणें एक 2-3 संगती आमकां प्रॅक्टिकलाक उडास दवरूंक. पयल्यान पयलें आमचें उलोवणें बरें आसूं दी मोगाचें न्हू. घरच्या मनशां लागीं बळेपणाचें उलोवणें, तातूंत हांकार आमी उलयचें म्हणून ना. मोयपासी उलोवणें घरांत पयल्यान पयलें. ताचे उपरांत आमी हेरां कडेन वेव्हार करता आसतना कशें करता आमी. आमच्या प्रास्तिके अस्कत आसात, ह्या सादी आसात, सिकेल्या हंताचे आसात, तांचे लागीं आमचें उलोवणें मोयपासी जायजय, बरें जायजय, कालत्यापणाचें जायजय, मोवाळ जायजय. दुसरें, आमची दिस्त आंकारी दिस नाका. कित्याक म्हळ्यार म्हणण्याच्या पुस्तकांत 6वो अध्याय 16व्या ओळींत म्हणटा, हंकारी दोळे देव कांटाळता काय. हंकारी दोळे देव कांटाळता. बाबा भयण्यानो, खंयच्याच रितीन आमी वडपण उलोवची गरज ना. तुज्याच घरांत तुजो उस्वास गेल्यार तुका जागो ना. तुज्याच घरांत तुजो उस्वास गेल्यार तुका जागो ना. तुज्याच घरांत तुजो उस्वास गेल्यार तुका आपडली पयले वचून हात धुतात. देवा, कलत्यापणानच आमी धूळ आनी माती म्हणलें चिंताप निरंतर आसूं दी. थोडी गडितां आमी पळयलीं सुरवेर, ती गडितां आमचीं करून घेवया. आनी थोड्याच वेळान कालतो जावन गाडवाचेर आयिल्लो आमचो सोमी, आमचो मेस्त्री आनी धनी ह्या आल्तारीर प्रत्यक्ष जाताना उंड्याच्या आनी वायनाच्या रुपार ताका सेवची आमी ताचे बरी जावया. क्रिस्ताचें मोन, क्रिस्ताचें काळीज आनी क्रिस्ताचें सगळें जिवीत आमचें जावं दी. आमचें बळेपण सोमेस्तांक दिसूं दी. आमेन.